कारण जेन्ना पयलीं हांगा कस्टम ऑफिस बरें चलतालें तेन्ना स्वतंत्र जालें आनी काही काळानुसार हे ऑटोमॅटीक भूतबंगलो जालो. Embrace the classic design and performance with the Suzuki Access. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. काणकोण तालुक्याच्या गालजीबाग तळपट ह्या जेटीर पुर्तुगेच्या टायमा पासून कस्टम ऑफिस आशिल्लें आनी एक कस्टम ऑफिसर बरें आशिल्लें आनी जेन्ना पुर्तुगेज हांगच्यान गेले आनी गोंय स्वतंत्र जालें तेन्ना आमी खरेंच स्वतंत्र जाले काय कितें असो एक मोठो प्रश्न. कारण जेन्ना पयलीं हांगा कस्टम ऑफिस बरें चलतालें तेन्ना स्वतंत्र जालें आनी काही काळानुसार हे ऑटोमॅटीक भूतबंगलो जालो. खरें म्हणटा जाल्यार हें कस्टम ऑफिस आशिल्लें तें चालू दवरिल्लें जाल्यार मच्छीमारी समाज जो आमचो काणकोणचो आसा तांकां पणजे मडगांव वचपाची गरज नाशिल्ली, सगळीं कामां हांगाच आशिल्लीं. पूण सरकारान खंय तरी हांगचें लक्ष काडिल्ल्यान हांगा हो भूतबंगलो जाला आनी हांगा वायटूय बी कांय कारबार चलतात अशें म्हणून स्थानिकांनी सांगलां. खरें म्हणटा जाल्यार ही जी बिल्डींग आसा ही 1,500 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा ह्या वटच्यान त्या वटच्यान आनी बरी सुशोज अशी जर बिल्डींग मारत जाल्यार हांगा भरपूर लोकांक फायदो जाता आशिल्लो. कारण मच्छीमारी जे लोक आपली जाळी विणटात तांकां एक शेड बांदिल्ली, एक मच्छीमारी ऑफिसर आशिल्लें जाल्यार तांकां हांगाच भटकत रावचें पडनाशिल्लें. आनी आयज तुमी आमच्या गोंयांत पळयतात की खंयच्या तरी ऑफिसान गेलो जाल्यार कामां वेळेवर जायनात. ऑफिसर जे आसात ते ऑफिसर कामार उरनात, खंय तरी सायडीर गेले उरता म्हणटात. सकाळीं गेलो जाल्यार सायडीर गेला, सांज मेळा येतलो म्हणटा आनी तो सांज मेळा येयत ना, तूं हात आलेत घरा येवचें पडटा. आनी यो वच रिवणा पड गेली जेवणा अशी काणकोणकाराची परिस्थिती येता. आनी ताका लागून लोक आयज काल ऑफिसांत वचपाक सुद्दां तयार जातात आनी वतले जाल्यार सुद्दां खूब फावटी विचार करतात. ताका लागून आतां लोकांनी डिमांड केल्लें आसा की हें कस्टम ऑफिस जें आसा तें रिस्टार्ट करचें. हांगा जी बिल्डिंगेची परिस्थिती बिकट आसा ती बिकट मोडून दुसरी बिल्डींग बांदची आनी सगळी हांगा वेवस्था दिवची. जे पुर्तुगेजां आनी गोंयकारां खातीर केल्लें तें आतां गोवा गव्हर्मेंट कित्याक करूंक शकना असो लोकांनी मोठो प्रश्न पडला. त्या टायमार पुर्तुगेजा टायमार एक डिसिप्लीन आशिल्ली, कामां टायमा टायमार जालीं. आतां कामां टायमा टायमार जायनात, तरी आसतना सादारण खंय तरी सुदारणा हाडची अशें लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.